welcome back to Inco News. The Mahatma Gandhi Garden in Shiroda is in a deplorable state, with rusted iron bars dangerous for children's safety. Residents have criticized the local MLA for sidelining the issue and are demanding immediate renewal and maintenance of the facility. आम्ही असा शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि जे शिरोड्यान हेल्थ सेंटर आसा त्याच्या ऑपोजिटूच एक गार्डन आसा आणि ह्या गार्डनाची परिस्थिती कितें जाल्या ही तुमकां आमी दाखयली। आमी जेन्ना हांगासर येवपाक कारण आशिल्लें कारण जायते पेरंट्स हांगासरले जायते जाणकार जे आसा हांच्यांनी आमकां सांगलें की हांगासर प्लीज तुम्ही जायते इश्यू जे आसा हे हायलायट करतात आणि हो इश्यू जो गार्डनाचो इश्यू जो आसा हो तुम्ही येवन हायलायट करचो। आमी कॅमेराचेर उलोवपाक सोदता पुणून फाल्यां सकाळीं आमकांय बी कितें तरी प्रॉब्लेम जातलो अशें तेंचें म्हणणें आशिल्लें। म्हणून तेंच्यांनी आमकां एक रिक्वेस्ट केल्ली की कोणूच हे जे आसा हें गार्डन दाखोवपाक सोदिना हे तुमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तरी हे तुमी हें गार्डन जें आसा आनी शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशा पद्दतीचो विकास जाल्लो आसा हे तुमी दाखोवचें। म्हणून आयज आमी हांगासर आयले। पळय जाल्यार खरीच परिस्थिती जी आसा ही सामकी बिकट परिस्थिती आसा। आयज जर हांगा भुरगीं येता ही आमी पळयलीं, भुरगीं हांगासर सांजच्या वेळाकूय येता पुणून फाल्यां सकाळीं ह्या भुरग्यांक कितें इजा जाली जाल्यार कोण जबाबदार? आमी म्हणटात की शिरोड्यान ही शिक्षणाचे हब निर्माण केल्ले आसात। हांगासरलो जो लोकल MLA आनी मिनिस्टर जो आसा सुभाष शिरोडकार हाणें बी हेजेर खंय तरी लक्ष घालून हे जे गार्डन आसा हें भुरग्यां खातीर माणकुली भुरगीं हांगासर येतात माणकुल्या भुरग्यां खातीर हे जे गार्डन आसा हें सोबीत सुंदर करून दिवचें। ह्या गार्डनान आमी पळयलें की हांगासर सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसा, सिगरेटीची पॅकेटां आहा, हेजेर खंय तरी कोणाचें लक्ष ना काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। शिरोडा साकून हांव दिनेश नायक।